wate buchi na wi mata tui am tanche budgata sarasa jikan muji na wi tumi mata te bapata tuka magundarta ikamuna ikakarza tuche na wi sumyami aya baubui niche muka meli jisu tusu matu sangat bukta Boro bulino tum ko semestank ya me so cha pobit bulina bulidanak boro yu karmakta tum cha kal cha guna enda selni sir tesawa hanga sir aili bhakti ka tesawa sir sumyang beton divya tanche ira de paso do ya me saular pratyek son magya bapa che puta che ani pavitratme che navi amen amcha sumi jesu christ che kurpa de o bapa so mog आणि पवित्रत्म्याचं एक वर तुमचे सवे आसो तुमच्याय सवे आसो आम्ही मागजे आम्ही निरंतरी मागजे कळमीत नसताना मागजे बवडतान मागजे म्हणून आयची सुवार्ता आमका उलो दिता मागण्यांचा इथे पुढे आम्ही शळेपण दाखयला बवडतान आम्ही मागोंग ना मागण्याचे जीवित आम्ही सरवंग ना सर आमच्या पटकांचं उघडास काढया आमच्या मागण्यां चढ आणि चढ भवार्थ घालूंक बरवसो मोग घालूंक जाय शुकुरपासून मी आमकां फावो करून दी म्हणून या मिसावळार आमी मागया मिसावन आसा मागण्यांतले मागणे हे मिसाचे बलिदान फावो ते बरे भेटोवच्या खातीर आमची सर पातका उगडा आसा काडया देवा तावन आनी एकामेकां तावन बोगसाडे मागया आनी सांगात म्हणया हांव पातके सर पदवेदारा देवा आनी तुमकां भोव भिणीनो म्हजो गुन्या हांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पसत बगे सदान संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भोव विडिनो आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना सर पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आमची सर पदकां आमकां बोगसून आमकां सासनाच्या सुखाक वन पावो आमेन सोम्या काकुतक प्रितिवन बापा जेजूच्या बोपोबेत नावाक आम्ही आसमान दिता आनी त्या नांवान तुजे आमचे त्या नांवान तुवें आमचे सरवण केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता ह्या जिवितान तुजी गोठसान साकोन ददोशी जावं आनी सरकार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बसयलेली आसून तुजी संपूर्ण भरती जोडून आमकां पावय म्हण आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सुवें पवित्रत्मेचे एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना सां पावलून गलात घरां बरयल्या पत्रांतले वसाप भूत नातलेल्या गलात घरांनो तुमकां कोणें भुलयलें कुसयल्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोळ्यां मुखार रूप रूप चित्र आयिल्लो न्ही एक मात तुमचे लागीं विचारता
पवित्रत्व तुमकां कसो मेळ्ळो, तुमी नियमशास्त्राचे कायदे पाळले वरवींगी प्रचार केल्ली सुवार्ता तुमी भावार्थान घेतलेले देखून तितली तुमी पिशी जाल्यात गाय अत्मी तरां आराम केल्लें ते रक्तामासान संपूर्ण करूंक तुमी सोदतात। तुमी जोडले इतले अनुभव तर व्यर्थ जाले कशें जावचें, तुमी नियमशास पाळटा देखून की प्रचार केल्ली सुवार्ता तुमी भावार्थान सत्पूर्णता देखून देव तुमकां उदड मापान पवित्रत्व दिता आनी तुमचे मदें आसार्य करता। देवाचे उतार हें सदैव जाव सर्वेस्पो इज्रेला सो देव ताणे आपले परचेची भेट केली। सदैव जाव सर्वेस्पो इज्रेला सो देव ताणे आपले परचेची भेट केली। जशें काळा उपरांत काळांनी ताच्या भागेवन प्रावद मरिफा ताणें बासयले तशी आपल्या साखरा दविदच्या घराण्या एका शाती वन सोडवन दरा आमचे खातीर पाटयला। सदैव जाव सर्वेस्पोर इस्रायला सोदे ताणें आपली परचेची भेट केली। सोडयता म्हूण आमकां दुस्मनाच्या हातांतली आनी आमकां द्वेषितेल्या सरसत्यांतली आदार दिवन व्हरता म्हूण दयेन आमच्या पुर्वजा उगडास दवन सदा आपणे केल्या पवित्र सोल्यासो अशी ताणे मोडले। सदैव जाव सर्वेस्पोर इस्रायला सोठे ताणे आपले परचेची भेट केली। सदैव जाव सर्वेस्पोर इस्रायला सोदे ताणे आपले परचेची भेट केली। अल्लेलुया सर्वेस्पोराचेच अल्लेलुया सर्वेस्पोराच सर्वेस्पोराचेच सर्वेस्पोराचेच सर्वेस्पोरा जय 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 फूल सुम्या आओ आय करता उतार कर सांजा को तो वरता उतार ते तुझे तुरा अपनी तुझे लासी जी जी तुझे उतारते तुझे अमृत मोचे शास्त्री जीवितीचे। अल्लेलुया सर्वेस्पोराचेचे अल्लेलुया सर्वेस्पोराचे सर्वेस्पोराचेचे सर्वेस्पोराचेचे सुमी तुमचे सवे आसो सवे आसो लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची सुवार्ता महिमा तुका सोया। जेजू ताच्या शिशांक सांगा लागलो तुमचे मदें एकल्याक एक इश्ट आसा म्हूण चिंतया आनी तो मोद्यानेर ह्या इश्ट सृश्टीन वेता आनी म्हणटा इश्टा म्हाका तीन उंडे उसने दी। पयणार आसलो म्हजो एक इश्ट अवचित्त आमगेर येवन पावला ताका वाटतो म्हळ्यार म्हजे लागीं कांयच ना आनी चिंत्या तो तसो इश्ट भितर तावन जाप दिवन म्हणटा
म्हाका दोशिनाका दारा केळ घालून जाल्या. म्हजी भुरगीं म्हज्या पासले न्हिदल्यांत आतां उठोन तुका कांय दिवंक म्हजे वरवीं जायना. हांव तुमकां सांगतां, इश्टगते पासून उठोन तो कांय दिवन सोलो जाल्यारय लज नासतना ताणें विचारलेले खातीर पुणी उठटलो आनी ताका जाय तितलें दितलो. देखून हांव तुमकां सांगतां, मागा आनी तुमी घेतल्यात सदां तुमकां मेळटलें, बडया तुमकां उक्तें जातलें. कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, सोदता ताका मेळटा, बडयतल्याक उक्तें जाता. तुमचे मदें कोण बापय आपलो पूत मासली मागत जाल्यार ताका मासले बदलाक जीव दाळ दीत, वा तांती मागत जाल्यार ताका विचू दीत? खोटे जावन असो न्ही, तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणान तर सर्गींचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान पवित्रत्मो दिना जायत. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्त. भोवनो भयणीनो, शरांत एक आसरो आसा, त्या आसऱ्यांत एकली व्हडली माया आसा. हे व्हडली मायेंक ह्या साका वयर सेमिनरिस्तां वयर बारी हुस्को बरो अभिमान. ती तिका तिच्या पुता दुवानी खाले दिल्यार, तिची भेट करूंक आयिल्ल्या वेळार तिका कांय दिल्यार ती जगोवन दवरता आनी ह्या सेमिनरिस्तांच्या शिकपा खातीर दिता. ती आमच्या एका ब्रदराची बेनिफॅक्टर, तिणें ह्या भुरग्याच्या शिकपा खातीर बर्स दिला. ह्या भुरग्याच्या वडदी खातीर ती राखोवन आसा. हर एक पावटी थंय गेल्ल्या वेळार, तिची भेट करूंक गेल्ल्या वेळार ती विचारता, फादर ताका केदाळा ओड. आनी एक वर्स आसा बाय तिच्या वडदीक, ताचे पासून तूं माग म्हळ्यार फादर तिचें दुसरें सवाल हें, ताका कितें गिफ्ट दिवयेत ताच्या वडदीक. एक वर्स आसा न्हय ताच्या वडदीक, आतांच कित्याक चिंताय ना फादर? म्हाका बऱ्यांतल्यान बरें ताका दिवंक जाय. हांवें जें कितें दितां तें ताणें वापरूंक जाय आनी केदाळे मजो ताणें उडास काडी जाय. त्या देखून कालें दिवचें, कालस दिल्यार जायत गी, मिसाची मुस्तायकी दिल्यार जायत गी, ह्या कितें लोबाचें लुगाट या तसलें कितें दिल्यार जायत गी. कितें दिता दिवचें म्हूण चिंतात. हांवें थोडे पयशे जगोवन दवरल्या ताच्या पासून म्हणून, ताच्या वडदीक गिफ्ट दिवचें म्हणून. भाव भयणीनो, ही एकली म्हातारी व्हडली मांय आसऱ्यांत आसा, मनतनाची न्हय ती. तिच्या भुरग्यांनी कांय तिका दिल्यार ते दवरता ती तशीच. ती सॅक्रिफीस करता आनी हेरांक दिवंक चिंता. आनी प्रत्येक जावन या सेमिनरिस्तान बरो पाद्र्याप जाय जाय अशें म्हणून तिची आशा. पळया दिवंचो तिचो मनोभव. ह्या वाटेन हांवें त्या ब्रदराक सांगलें, बोवाळे ती तुज्या विशयान चिंता, तुज्या विशयान केदाळे विचारता आनी तुका केदाळे ओड, आनी तुका कसली गिफ्ट जाय जे म्हणून विचारता. कितें सांगू तिका? हर एक फावटी म्हाका थंय गेल्ल्या वेळार आमी थंय मिसाक वेता, हांव त्या कोवेंदान हर एक दीस, देखून हर एक फावटी म्हाका ती मेळटा आनी विचारता तुका कसलें गिफ्ट जाय जे अशें म्हणून. हांवें कितें सांगू तिका? तवळ ब्रदर म्हणटा, फादर हांवें तिचे लागीं कितें विचारचें? म्हाका सकट दिलां देवान, म्हाका कांय दुसरें नाका, म्हजे पासून मागोंक सांगा. तिणें मागल्यार पुरो अशें म्हणून म्हाका कांय तिणें दिवचें नाका, म्हजे पासून मागोन दी जें कितें म्हज्या शिकपाक तिका दिवंक आसलें तिणें येदळ दिवन जालां, आनी कितें गिफ्ट म्हाका जाय? हो ह्या ब्रदराचो मनोभव. भोवनो भयणो, आमच्या अत्मीक जिवितांत हांव चिंता असलो मनोभव आसूंक जाय. हे व्हडले मायेंचो आनी ह्या भावाचो मनोभव. पयल्यान पयलें ती व्हडली माय कशें आपणाक त्याहकन हेरांचो हुस्को तिका आसा, हेरां वयशान ती चिंता. तशें देव केदाळे दिता. देवाचें वाक्यान कसलें? देव म्हळ्यार कोण? देव म्हळ्यार मोग न्हय गी. मोग कितें करता? मोग हेरांचें चिंता, आपणाकच दुखोवन हेरांक दिता, म्हळ्यार आपणाकच खालीकन हेरांक दिता. तो आपणाच्या विशयान चिंतिना, हेरांच्या विशयान चिंता. आमचो देव तसोलो, सो तो सदांय दिता. आनी दिता आसतना बऱ्यांतलें बरें दिता. ताका
सुमार्शें कितें आसा तें दिवन सोयना, बऱ्यांतल्यान बरें ताका दिवंक आशा. कशी व्हडली माय ह्या ब्रदराक ताच्या व्हडले दिसा बऱ्यांतल्यान बरें दिजे, ताणें तें वापरिजें, ताणें म्हजो उडास काडिजे, अशें म्हणून ती व्हडली मायन चिंता जाल्यार कितल्याच्या कितें चड देव चिंतिना. आपणाच्या भुरग्यांक बऱ्यांतल्यान बरें दिजे, हें बऱ्यांतल्यान बरें ताणें वापरिजें केदाळें, आनी तें वापरलें तांकां म्हजो उगडास हाडिजे अशें म्हणून देव कित्याक चिंतिना. भोवनून भिणीनो, खंडीत देव चिंता कित्याक म्हळ्यार तो मोग तो दिवचो, आपूण जीव दिवंक आयला भरपूर तरान तो दिवंक आयला म्हणून सोम्यान सांगलें देव केदाळें दिवंक चिंता. पूण आमचे विशयान उलयतना मस्त पोटी आमी विसारनच आसता, आमी विसारनच आसा. हांव कितें विचारता, थोडी क्षुल्लक संगती थोडे पोटी हांगासर तेंच हांव आयिल्लें आसा. ती वाचतना आमकांच बेजार जाता, हे भावडती मनशांगी, ही भावडती मनशांगी म्हणून ती तेंच हांव वाचतना आमकां थोडे पोटी क्षुल्लक संगती विशांत मागणी विचारचें आसात. आमी विचारता पूण कितें विचारचें म्हणून आमकां कळीत ना. त्या ब्रदराचो मनोभव आमकां आसा, त्या ब्रदराचो मनोभव कसलो, देवान म्हाका इतलें दिलां, न्ही गे देवान म्हाका इतलें दिलां, आनी कितें विचारचें. ताणें म्हाका जीव दिला, आतां पांयांक बळ भलायकी दिल्या, सक्रामेंत दिला, जेजूक दिला, पवित्र पुस्तक दिला, बरी समाज दिल्या, आनी कितें जाय तो दितलो. जें कितें तो दिता तें म्हज्या बऱ्याकच तो दिता, आनी तें हांव संतोशान घेतां. हो जावन आसा मनोभव आमचे थंय आसा जे आसलो. सोमान सोम्यान सांगलां, मागा आनी तुमकां मेळटलें, बडया तुमकां उक्तें जातलें, सदां तुमकां मेळटलें अशें म्हणून. पूण त्याच वेळा सोम्यान कितें सांगलें, कितलो चड तुमकां पवित्रत्म दिना जायत म्हजो बाप. आं आमी कितें मागचें, आमी पवित्रत्म्याक मागचें. भोवनून भिणीनो, आमी मागता आसतना पवित्रत्म्याक मागचें, पवित्रत्म्याक मागचें म्हणटा आसतना म्हाका उडास आखेता. आमी थोडी थोडी जेवणाक गेल्ल्या वेळार घरचीं सांगतात, फादर ही रांदवय ती आमची, आमगेरच केल्ली, उरलें भायलें, पूण हें आमचें, हें आमचें मोगान केल्लें. थोड्यो फळ वस्तू आसूंक पुरो आमच्याच घरा जाल्ल्यो, त्यो आमकां दिवंक भोव खुशी, आनी म्हणटा आमी त्यो आमच्याच घरा जाल्ल्यो अशें म्हणून. हांगासर गुरपुरची कोणी आसात जाल्यार तुमकां कळीत आसा, तुमच्या फिरगजेन परच्या ब्रेस्त परच्या आयतारा दिसा थंयसर कोंताचें प्रदर्शन आसलें. हांव वरयणार जावन त्या फिरगजेक गेल्लो, कोंताचें प्रदर्शन सुमार 10 वाडे जायती मिनत करून एका म्हयन्यात जावन ताणें तयाराय करून भोव आपुरबायचें प्रदर्शन थंयसर हॉलांत मांडून आसलें. गुलबर्गाचो गुळी बाप रॉबर्ट पेरांत तांणी हें प्रदर्शन उक्तें केलें, आनी म्हाका वरयणार जावन आपयलें. म्हाका 2 वरां काडलीं ताणें केल्लें तें आल्बम, आनी त्या 10 प्रदर्शनाक वचून थंयसर पुरो पळोवन तें इवॅल्युएशन करूं मस्त कश्ट जालें. कश्ट जालें कित्याक म्हणल्यार तें एका वरनी एक बरें आसलें, एका वरनी एक बरें. एक संगत म्हज्या मतीक कसली गी, ह्या हर एका प्रदर्शनाक सरशीन वेता आसतना थंयसर त्या वाड्याचे प्रतिनिधी आसले, ते त्या प्रदर्शनांत कितें पुरो आसा म्हणून आपुरबायेन म्हाका विवर दिताले. आनी एक संगत ताणें सांगली, फदफद हीं कोंता बायलीं न्ही, मोलां काडलीं न्ही, आमीच केल्लीं, आमच्या वाड्या घरांनी केल्लीं, विविध नमणेचीं कोंतां तुमकां चिंतूंक जायना, तसल्या संगतीतावन ताणी तीं कोंतां केल्लीं आसात. भोव आपुरबायाची कथा, 150 कोंतां ताणें हातांनी केल्लीं, भोव आपुरबायाची कोंतां हीं आमचीं, आमी केल्लीं. सगळ्या वाड्या घरांचो वावर आसा, वावंट आसा त्या कोंतांनी, हीं आमी बायलीं वाड्या घरांनी विचारून हाडल्लीं, ती मोलाची, ती बाड्याची, पूण ही आमची. पळय भोवणीनो, पवित्रत्म सोम्यान आमकां दिला तो कोणाचो, तो देवाचोच, तो देवूच. सोम्यान आमकां हो संसार सांडून वेता आसतना कितें दिलें, ताच्या पवित्रत्म्याक दिलो. हो पवित्रत्म दुसरो कोणी न्ही, तो ताचोच आत्मो, ताचोच आत्मो ताणें आमकां दिला म्हणून आमी बावडटा सदमानता. तर ताच्याकी वर्तें कितें आसा, ताचे वर्तें आमी कितें विचारचें. जर तर हो पवित्रत्म आमचे सोवें आसा, तो कितें करता, आमकां जाणवाय दिता, तो आमकां गिन्यान मोद दिता, आमच्या हाता पांयांक बळ भलायकी दिता. आमी कितें करीचें, कितें करूंक नजो म्हणून आमच्या अंतस्करणान तो आमकां जागयता. हो पवित्रत्म, हो पवित्रत्म आसल्यार दुसरें खंयचें विचारचें म्हणून
आमकां पिडा येवन दी, कश्ट येवन दीत, नश्ट जावन दीत, दुस्मानकाय आसूं दी, कितेंय आसूं दी, पवित्रत्व आमचें सवें आसा. तो आमकां ह्या संगतींत कशें चलजें, कशें आमी जियेजें म्हणून तो आमकां शिकयता. तेकून पवित्रत्म्या खातीर आमी मागचें. आयच्या पयल्या वचपांत सांत पावल म्हणटा गलातगरांक, तुमी बुद्द नातले, तुमी बुद्द नातले. कित्याक तुमकां बुद्द ना? कित्याक म्हळ्यार तुमी चिंतात हें सकड तुमी आपणायलें तुमच्याच समर्थेन, तुमच्याच सक्तेन, तुमच्याच बळान. देखून भोंवून म्हणून आमकां देव मस्तपोटी दीन आमी मागिल्लें. कित्याक वताय? मागिल्ल्या तक्षणा आमकां अहंकार येता, गर्व येता, म्हळे हांवें अशें मागलें, इतले दीस मागलें, इतलें लांब मागलें, इतल्या अपुरबायेन मागलें, हांवें केल्लें, हांवें आपणायल्लें. ते बुद्द नातले गलातगार. आमी जायते पोटी असले बुद्द नातले गलातगार जाता. हांवें आपणायल्लें, हांवें, देव म्हज्या बोल्सांत आसा, म्हज्या पॉकेटींत आसा, म्हज्या पर्सांत आसा, तुका जाय गियाळे दिता. पळया, असलो एक गर्व आमकां येता, असलो एक हंकार येता. केदाळा देव आमकां आमी मागलें दिता, तवळ आमी देवाचेरच मिजासकी चलोवंक या, देवाचेरच अधिकार चलोवंक शकता, आमकां तो हंकार येता. देखून असलें प्रयत्न देव केदाळें निरपोळ करता. तुमी जाणात बाबेलाचें बुरूज, ताणें व्हडलें बुरूज बांदून देवा सरशी वचूंक प्रयत्न केलें. आदव आनी येवेन देवा बरीच जावंक प्रयत्न केले. असलें प्रयत्न देव केदाळें निरपोळ करता. देव आमकां मागलें दिवंकूच दिना. कित्याक? आमकां हंकार येता, आमकां गर्व येता. देव आमच्या पॉकेटी भितर आसा म्हणून आमी चिंतता, आनी हेरांक उठबस करता. म्हाका बरें ती ती पातकी, हांव भाग्यवंत. तो फारीज देव इगर्जे गेलो न्हय, देवळाक गेलो आनी मागा लागलो, सोमी आळे हांव हें इतलें पुरो करता. पूण ताका कळीत ना, ताका बुद्द ना, तें तशें करून कोणें ताका समर्थ दिल्ली, सकत दिल्ली, देवान नेंगी, तें खालतेपण ना ताका. देखून हें खालतेपण आमी होगडायता. देखून देव आमकां दिना. देखून आमी कितें मागजय भोंवून म्हणिनो, केदाळें पवित्रत मागजें. तो आमकां येदोळच दिल्लो आसा, पूण आमी केदाळांत तो चड आनी चड विचारता. तो आमकां गिन्यान मोत दिता, तो आमकां खालतीं करता, तो आमकां आमच्या समर्थेन, आमच्या सक्तेन आमकां कितें सांपणावंक जायना. हें सक्कड देवाचें उदारपण, हें सक्कड देवाचें उदार मन, ताणें दिल्लें स्विकार करून आमी सदांय खालतीं आसता. तर तसलें भाग आमकां सोमेस्तांक फोव करून दी. आमच्या मागण्यान आमी चड आनी चड पवित्रत्म्याक आमी मागया, आनी त्या व्हडली मायचो मनोभाव सदांच आमचे थंय दिवनचो मनोभाव आमकां घेवनचो मात न्हय, देवान दिल्लें ते हेरांक दिवनचो मनोभाव आमचे थंय आसूं. केदाळ आमी दिता, केदाळ आमी घेता, केदाळ आमकांच आमच्या हेरांच्या सेवेंत आमी विसरता, आमकांच विसरता, केदाळ देव आमचो उडास काडटा, आनी देव आमकां आनीक कितें चड दिता. पूण केदाळ आमी देवान दिल्लें पुंजायता, आमच्या स्वार्था खातीर वापरता, आमीच हंकारान आनी गर्वान भरता, देव आमच्या लागीं आचलें तें खाण व्हरता. हें आमी उडास दवरचें, आनी ह्या भावाचो मनोभव भोवळीनो आमचे थंय वृता करूंक प्रयत्न करया. देवान इतलें दिलां, आनी की कितें मागचें, आनी तिच्या लागीं हांवें वचून मागचें. तो म्हजो मोग करता म्हूण हांव जाणा. ताणें दिल्लें सक्कड हांव स्विकार करतां, ताणें दिल्लें सक्कड म्हज्या फायद्याक पडटा म्हूण बोवाडतना हांव पातयता, तें हांव म्हजें करतां. असलो मनोभव आमचे थंय आसूं. तसो सुमी येव करिस्तान आमच्या काळजांत येवनसो आमकां आदार दिवन दी, चड आनी चड आमकां पवित्रत्व दिवन दी, तो आमकां गिन्यान मोत दिवन दी म्हणून ह्या मिसावळ प्रत्येक सर आमी मागया. आमेन. सुमचे आस भेटयता मुंड्या वाया सोवे मयेन स्वीकार कर माता बापा तुझी भुरगी उपून तुगे पापा भवनो भिणीनो भवर्तान बुरवश्चान आनी मोगान आमी भेटोवनचें आमच्या जिणयेचें हें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानवल्लें जावं दे म्हणून मागात. हें तुमच्या तांतलें बलिदान आनी
जेजूचा आनी आमच्या भूमोगाळ बापा तुझ्या पुताच्या नांवान आमी मागता तें आमकां मेळटलें म्हणून ताणें सुदार मोगान आमकां बसयलां तर ताच्या नांवान आमी भेटयता ती दिणी दयाळपणी मानून घे म्हण आमी मागता त्यास तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू तुमच्याय सवे आसू आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासुया वयशे आमी कर फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद बेदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काळ्यांनी सर्वंतय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमचे दिन वासनेची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिन वासतावन जाल्यार हे तुज्यान सामकान एक देहणे आमच्या दिन वासनेच्या प्रार्थनान तुजी ओडवीक बिलकूल चडना तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सुम्या उर्वी आमी तुजे कृपेन वाडत वेता देखून सर्गांनी संसार आनी देवदूतांचो सगळो दळबार तुका मान मान दितात तांचे बराबर आमी एका स्थळ्यान तुजे किर्तन निरंतरी गायता पारांचो सर्वेस परतो सरकानी संसार भरला तुझ्या भय पाहावा तुका जय सगी तुका जय सर्वेस्वराची नामे ते ताताची भूल सकी तुकाचे भूल सकी तुकाचे बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून हिंदीनी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत तो पराधीन जालो ते राती ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उडो घेतलो तुका आपल्या बापाक दोळे उबारून दिन वासलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी ताणें अशें म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच बरी जेवण जातच ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी ताणें अशें म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासनीक कररचे हे रगत पातकांचे बोक्सने मेळच्या तुमचे पासून आनी सुमेस्त मनशां पासून ते वारतले हे म्हज्या उडासाक करा
भवतसो गुट परगतुया तुझा गुट सानी भुल जीवता चीचु तुझे आजा सोड़ चाहे सकीचु साराचा सर्वचारा तुझे सर्वण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणी उडास करता आणि हो जिवितचो उंडो आणि सर्वणेची खास तुका समर्पित तुझे मुखार येऊंक आणि तुझी सेवा करूंक हे मिसाचें बलिदान भेटूंक तुवें आमकां फोव केली देखून आमी तुका खालसांता अर्घां दिता जेजूची कूड आणि रगत ही आमे जावयली सेवतेले आमसो मेस्तांक ताज्याच पवित्रत्व्या वरवीं एका मनाची आनी एका काळजाची कन एकठांय म्हणून आमी तुज्या लागीं नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारले त्यो पवित्र सभेचो उगडास काड फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटो पौल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजका सांगता तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवोसो धरून आमच्या आदी सरून गेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूळ कर तांकां आनी ज्येश्ठ कथेन सरिल्ल्या सुमेस्तांक प्रत्येक जाण आमच्या कुटुंबाच्या सरसन्यांक तुज्या परजळीत मुखा मोड पळोवचें बाग फावो कर आमा सुमेस्तांची हांगा हजर आसल्या तुज्या मोगाळ भुरग्यांची दया कर म्हण आमी मागता ओंकार मोरये देवाचे माये संगाती भगवंत झुजे दिसो पती भगवंत धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सास्ताच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू तय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाचा सासना आमेन भवार्थान बुरवशान मोगान आमी मागजे म्हणून सोमेन आमकां शिकयलां तर ताणें शिकयलें तें आपुरबायेचें मागणें आमी मागता आसतना त्याचो भवार्थान मोगान आमी मागया आमच्या दिसपट्ट्या जिणेच्या गरजां खातीर मागया पवित्रत्मो आमकां सोमी दिवन दी म्हणून सांगता भक्तीपणान मागया आमच्या बापा सर्गींच्या जें नांव पवित्रसांव जें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशें संवसारान सांव आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां भगोस सर्वेस्परा सर्व वायटांतली विघ्नांतल्यान वरांतली पिडेशिडेन तिखनी दुखींतली आमकां निवार देखून ह्या जिवितान संतोश समाधान सवस्काय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सुरवणदारा जेजू क्रिस्त जें दुसरें येणे बरवशान त्रेक केल्यांक आमकां तुजी उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकनांतली वाटाय सुमी जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांनी न्हय सुमी आपूणचे पवित्र बेन तुजे वयर दवरिल्ल्या अखंड भवर्थाचेर बरवशाचेर आनी मोगाचेर दयाळ दीस घाल तुजे खुशेपरमणे तिका शांती दी समाधान दी सवस्काय दी सदांच तिका एक वटान सांबाळ जो जियेता आनी राजभोट चलयताय सासनाच्या सासनाक सुम्याचे शांत समाधान सदां घाल तुमचे सुमे आसूं तुमचे माया मोगो सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती पाठोवया देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची कपात कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची कपात कर स्वामी जेजू क्रिस्त जिवदेवाच्या पुता बापाच्या कुशपरमणे पवित्रात्म्याच्या सहकारान तुज्या मरण आनी पुनर्जीवनपण वरवीं संवसाराक तुवें नवें जिवीत दिलें हे तुजे भोव पवित कुडी रक्ता वरवीं सगळें आमच्या कोटेपणांतलें आनी सर आमच्या वायटांतलें आमकां निवार सदांच तुज्यो आज्ञा पळोवंक आमकां आदार दी तुजे सरशिलीं वेगळीं सरूंक आमकां केदनास निर्मुनाका तसो सो अत्मो आमकां दिवन आमकां राखचो सांबाळचो
हस्तो सुमी हम सो सुमी आने सुरवणदार देवश्री संसाराचे पाप करता ती आशुरीच्या जीवनाक पहिली हमें सुमेस्तान सुभागी सुमिया देवित्रेंचे मगा भवनाय पुंच जेसु ख्रिस्तची कुडन रगदम का सस्नाचा जीवितात मुझे रखो नसा दुनिया तुझा ये ना पत्रे का ना लाले नसा दुनिया तुका से उचा कालीस मुझे रखो नसा प्रतिवन बापा तुझ्या पुताच्या नावाक मान दिवन सगळ्यांनी दिमी मोडची म्हण तुवें येवचिले हे तुझे मोगाचे येवजणे पासून तो दिनवासनेचो यज्ञ समरमून जेजूच्या नांवान ठोठलेली तुझी सडवण सगळ्या मनशाक कुळाक पावय म्हण आमी मागता जेजूचे नांव घेवन ह्या संवसारांत जियोंक आमकां फोव कर आनी मरतना तेंचं नांव विश्वासान उचारून सरकार तुका सासनाक वाकडूंक आमकां पावय म्हण आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावें सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं
उत्सुनियात क्रिस्तचे शनिरनि मोगान तुम कंदार्ता देवाचे मोडम का बड़का जिसुक नोवेन मुनशंचा बुर्गा संगता राउंड सो मुसु संतोष मुंता सुमी जिसु मुनशं सुई साउंड चेलो सरतरंचा गर संतो मुनशं पावलो पिडा गुण कं देवी वोइस मुंड नाम तो का फोसले नेनारे अंश के लो जिसु मिस्री मुंड नावडलो अत तचा पवित बालपणतान मनशं जस गर्सने तो पावता प्रागस जस बळक मुंटा कितलो सर्त मका मान करताय तितलें सर्त तुका आशीर्वादिता हंगसर आयिल्ल्या सरदेसा पासो तुमच्या काळजांतल्या सरदेसा पासो आमी मागता आसतना प्रत्येक जावन कोणाक मागूंक कोणूच ना निर्गतीक निराश्रीत दुबळ्या धाकट्या व्यक्ती बसो तूं आस्पत्रेंत पिडेंत आसच्या मरणाचे तुळेन आसच्या व्यक्तीं बसो तूं धाकटुल्या भुरग्यां बसो तूं आमी प्रत्येक सावन मागया तशेंच आमच्या दुस्मानां बसो ती मागया तांकां देव बेसावन दिवन दी तांचें मोत उज वडावन दी तांकां सारक्या वाटेन सोलोंग आदार दिवन दी म्हणून आमी मौनपणी एक कडेन भर मागया सांगता म्हणया ये भगवन चुजबळका तुजी सर पदवी अशा पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावन दी कुकोलो आसता तुका पातयेन उलो मारिल्ल्या सकळांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावनी बर आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येव तुजी खुशी जशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं आनी देवाचो पूत मनीस जालो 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 महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्या चिजबळका आमचेर बेसांव गाल आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्या चिजबळका आमचेर बेसांव गाल आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्या चिजबळका आमचेर बेसांव गाल आनी आयक आमचे मागणे चिजबळकाक मागणे ये अच्या पंचा जिजबळका आमच्या बेजार काळसांचेर एका कुळीचे दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपणान आमी मागता तुजे बिरतले बिरमोर्तीन मोरले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार सुंदी आनी इतल्या अत्रेकार मागचे कृपा आमकां दिवं दी काळ आमच्या वयले सरकस निराशपण तुजे कुमोकांनी बसवण आमकां धाड बापा आनी पवित्रत्म्या सांगता आमी तुका सदां वरणुच्याक बाळकां जिजून केल्ल्या सर उपकारांक काळजान तावन एक गडी भर मौनपणी ताका अर्गां दिव्या सांगता म्हणया ये बुदार बळोक जिजू तुजे मुखार आमी सरपडटा तुवें आमकां दया केल्ल्या ये दवडो उपकारा खातीर आमच्या अर्गां भेटूंक आमी आयल्या तुज्यो काकुळती आमी वर्णीत येल्या तूं जावन आसा आमचो देव रचणारा आनी सांबाळणार आमची सगळीं पातळी आमी तुजे दवरता तुज्याच्या पंचायमाची मरी पात तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारून दी सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कणांतले दैवीक मजत जोडून दीत सर स्तुती आनी महिमा सांग तुका बाळका जेजू आमी तकले बगावन सुमी असो आशिर्वाद आमी स्विकार करया सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे सवे रावो तुमचे संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळू तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पवित्रत्म्या सवें जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन उबी रावया नामान तुका मोगे सारका नामान तुका जेजू पाळका नामान तुका मोगे सारका
वंदिता गुणिता तू बारा तुझा आस्तीन वा सरका भेटयता वर्मा वाकता वर्मा तू सता बापा तम पुरते बेसा बांधूर माता तुका जिजू पायता नामा तुका मुगे सारका नामा तुका मोरे सारका